आता त्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर कोणें हेजे पयलीं तांणी प्रयत्न केलो मरे आयलो निवडून हो प्रश्न खरो मरे तुमी तुमकां स्वता करपाक जाय ते म्हणटा की ते फक्त 250 मतान पडले म्हणटा सो ते आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक तांकां व्हडलें कशें आसा न्ही लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आनी अधिकार दिल्लो आसा आज हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां मतां कोणीन छापून दवरलें ना हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा एकदां न्ही दोनदां न्ही 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा मुखा वयलें तुमी तांकांच विचारचें आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसा एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा हांव तेजेर कांय उलयना निवडणूक जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिळवकार दितले आनी पिळवकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर तृणमुलाचे 5000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाकूच राविल्ले आसा त्या दिसाची वाट पिळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसा तांकां वाट पळोवं न्ही आमी वाट पळयता 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक तुम्ही म्हटलं की ते आता सरकारान आसा पूण ते म्हणटा की 27 ते अलायन्स म्हणून पार्टनरा वांगडा तुम्ही फायट करता तरी आसतना ते तुमचे प्लेसीक ज्या वेळाचेर सरकारान रावून अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतले जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचें आनी स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो कारण भारतीय जनता पक्ष आनी माझ्या पक्ष सृश्टीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची हेजी दखल घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा कारण इट इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात पण आमी असले गोश्टी केल्ले आसा आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस दॅट्स ऑल तुमकां अलायन्स जाय काय नाका म्हाका कांय हांव करपाक सांगपाक शकना इज आमचे पक्ष सृश्टी जी आसा पळय दे आर गोइंग टू टेक थँक्यू तुमी सर मागीर मडकय भितर अशें वचपाचें राजा हांव तुका आजूच सांगता म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली आसा मरे खबर आहा यू नो वेरी वेल सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघात निवडणुकीक रावल्यार निवडून येवपाक येता तें जाता तशें कांय ना न्ही तशें तें उलोवपा खातीर खूब जाणां खूब उलोवपाक शकतले कशें आहा आमकां आमी काम करता आमकां काम करूनी आमदार म्हणून आसा आमदाराचे जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी निवडणूक येता तेन्ना निवडणुकीचें गणीत वदपाकी करुया दॅट्स ऑल थँक्यू